बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हजो आत्मो म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें दायज, देखून ताचेर हांव दवरतां म्हजो विश्वास. वेळापसो ग्रंथ अवस्वर 3:20 आनी 34. आमच्या सोम्यात आमचो विश्वास आमी थीर करया. बापूय सक्रामेंतांत ताचे हजारपण वळखून ताका आमी नमान करया, आराधन करया. गौन गीत ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको 40 पान संको 33. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. म्हज्या हर एक अस्कत कायंत सम्या तूं म्हाका पावलाय. म्हज्या कश्टा दुखांत तूं म्हजो आधार जालाय. म्हज्या एकसुरपणांत तुवें म्हाका तुजो संगात दिलाय. तुज्या जैते वो तुज्या हातान म्हाका तुवें उखलून दवरलाय. ह्या पासो सम्या तुका अर्गां दिता, तुका वाखणटा, तुजी महिमा हांव गाता. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ
हालेलुया हालेलुया अर्घा तुका बापा होगळाप तुका जेजू स्तुती तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका त्रिएका देवा हालेलुया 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 ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ आराधने येशुवे म्हणून आमी आतां गायलें सदांच आमी आमचो जीव या श्वास आसता पर्यंत सोम्याची स्तुती करूंक ताका वाखाणूंक फावो कित्याक सरुमान होगळाप स्तुती ताका फावो जाल्ली जावन आसा आमच्या मागण्या जिवितांत भवार्थ जिवितांत कितल्या सडीत मपान आमी सोम्याची स्तुती गायता ताका आमी वाखाणटा तितल्या वर्त्या मपान आमी ताच्या हजारपणाचो ताच्या कृपेचो अनुभव आमच्या जिवितांत जोडटा आनी हे जेजूचे आपोस्तल शिस जाणा आसले कित्याक जेजू थंय तांणी पळयल्लें आनी ह्या खातीर जेजू लागीं ते येवन विचारतात आमकां सोम्या मागोवंक शिकय जशें जुआंव बावतिस्तान ताच्या शिसांक शिकयलें तशें आमकां शिकय म्हूण विचारता आसतना जेजूचे शिसांचे हे मागणे ही विनवणी जेजू आयकता आनी तांकां कशें तांणी मागत जाय म्हूण सांगता ते आमच्या बापा मागणे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सबार फावटी आमच्या जिवितांत मुळा पूण जावंक पुरो सबार फावटी हे मागणे आमी म्हणटा आसतना त्या मागण्यांत नीज जावन सोमी आमकां कितें सांगता म्हणलें समजनासतना आमी एक खाली उतरां मात उसारल्यां जावंक पुरो आज ह्या नियाळ्या वेळार ह्या आराधना वेळार आमी समजूंक जाय मोगाच्या भाव भयणीनो हर एक फावटी आमी सोम्या समोर येतना मागण्यार आमी येता आसतना कसले संगती आमी नीज जावन आमच्या त्या मागण्यांत हाडूंक जाय म्हणल्या विशयांत आमी सोम्यान त्या शिकयल्ल्या मागण्यांतच आमकां कळीत जाता ते आमी समजोवंक प्रयत्न करया एक बरें बांदप बांदीत जाय तर मोगाच्या भाव भयणीनो पयल्यान पयलें जाय जाय एक बरी बुन्याद म्हूण आमी जाणाव बुन्याद जर घट आसा घट थळारती आसा तर तें बांदप घट जाता आनी त्या देखून बऱ्यांतली बरी बुन्याद घट बुन्याद आमी घालूंक पळयता एक बांदप आमी उबारता आसतना आमचे मागण्या जिविती आमी एका बांदपाक सरी करीत तर ताका भोव घट बुन्याद जावन आसा जेजूनच आमकां सांगच्या प्रमाणे तें भवार्थान आमी देवाचें उतर स्विकार करचें जेजूनच आमकां एक बोवापुरबायचे ओपार दिल्या दोगा घर बांदपाचे ओपार एक ते जावन आसा एकलो घर बांदपी त्या फातराचेर आपली बुन्याद घालून घर बांदता तसलें घर शाश्वत उरता म्हणटा जेजू पूण रेवेर बांदलेलें तें घर उचलून पडटा जेजूच्या त्या उतराचेर जोकोन भवार्थ थेर करून घट करून ती बुन्याद आपल्या जिवितांत घालता ताचें जिवीत खरेंच सुफळ जाता ती भवार्थाची बुन्याद जेजूच्या उतराचेर थेर फात्तेनी दवरून आमी घालची ती भवार्थाची बुन्याद ती भोव गरजेची जावन आसा हेब्रेवां बरयलें पत्र आमकां सांगता अवस्वर 11 सोवावळेंत आमी वाचलें जाल्यार देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी ताका सोदतल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पात्य जाय म्हणटा ह्या संवसारांत मोगाच्या भाव भयणीनो सबार लोक देवाक पात्य येता देव आसा म्हूण पात्य येता पूण तितल्यारच पावना देव आसा म्हूण पात्य येल्यार पावना ताका पात्य दिल्यान ताका लागीं सरतल्यान तो आसा मात्र न्ही तो ताका सोदतल्या प्रतिफळ दिता म्हूण पात्य जाय जीन पॉल सार्ट नांवाचो एक फिलॉसॉफर ताच्या सगळ्या जिवितांत ताचें तत्व जावन आशिल्लें ताची फिलॉसॉफी जावन आशिल्ली गॉड इज डेड म्हणून देव मेला म्हणून तो सांगतालो शिकयतालो आनी ताच्या मरणाच्या क्रेच्या घडिताक तो पावता आसतना भोव पिडे वरवीं तो कश्टांत आसतना ताणें मागोवंक सुरू केलें की देव ना म्हूण सांगून आसलो हो व्यक्ती तो मागोवंक सुरू करता तो म्हणटा
ओ गॉड इफ देर इज ए गॉड सेव माय सोल इफ देर इज ए सोल म्हणून. हे देवा तूं देव म्हणलो आसाय जाल्यार म्हजो आत्मो तूं बचाव कर. एक आत्म म्हणलो आसा जाल्यार सगळ्या ताच्या जिवितांत देवाक वळखनातलो आत्मो ना म्हणटालो तसलो एक मनीस अखरेचे घडये देवाक उलो मारता. आमी मोगाच्या भाव भयणीनो खऱ्या भावार्थान खऱ्या पातयेन इफ देर इज म्हळ्यार जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. आसा जाल्यार ना थंयसर दुबाव जालो. खऱ्या पातयेन खऱ्या भावार्थान तो प्रतिफळ दिता म्हूण पातये जाय म्हूण देवाची उतर सांगता. ती भावार्थाची बुन्याद भोव गरजेची. पूण हे बांदप खाली बुन्याद मात आसला पावना. उपरांत ताका 4 कुंदे जाय जाय खांबे जाय जाय ते बळवूं जाय जाय. तर आमच्या मागण्या जिवितांत ते 4 वर्ते खांबे कसले जावन आसात. जेजून शिकयला त्या मागण्यान तो आमकां कळीत करता. पयलें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आराधन. देवाचे आमी आराधन करचे. पयलो खांबो जावन आसा ए अक्षरांतल्यान स्टार्ट जाता. ए आराधन एडोरेशन. मोगाच्या भाव भयणीनो देव कोण म्हूण आमच्या जिवितांत आमी पयलें वळखून घेवची गरज आसा. ताचें आराधन करचें म्हळ्यार तो म्हज्या जिवितांत कोण जावन आसा आनी तो म्हज्या जिवितांत कोण जावन आसतलो हे दोनी आमी वळखून घेता. नॉट ओन्ली वॉट ही इज हू ही इज अँड वॉट ही हॅज प्रॉमिस्ड दॅट ही वील बी इन माय लायफ. ह्या भरवशांत आमी ताचें आराधन करता. तो म्हज्या जिवितांत कोण जावन आसा. म्हजो रचणार पोसणार सांबाळणार म्हजो जीव दातार म्हजे सांगाता हर एक दीस हर एक घडी म्हाका राखून सांबाळ व्हरसो. ताचे विने म्हाका जीव ना म्हाका जिवीत ना. हे मोगाच्या भाव भयण आमी वळखून घेता आनी ताचें आराधन करता. पयल्यान पयलें आमच्या भावार्थ आमच्या मागण्या जिविताचो तो व्हरतो खांबो आराधन जावन आसा. हे जाल्ल्या उपरांत येता अक्षर बी. पूण हांवें तुमकां सांगचें अक्षर सी जावन आसा. ए सी. सी म्हळ्यार कॉन्ट्रिशन म्हणटा आमी इंग्लिशान. म्हळ्यार आमी आमचें उणेपण अस्कतकाय वळखून घेवचें. देवा मुखार मेळटा आसतना आमी समजता मोगाच्या भाव भयणीनो ताचें आराधन करता आसतना आमकां वर्तें सत कळीत जाता. आमी ताच्या हजारपणांत रावंक योग्य न्हय. आमी योग्य न्हय जाल्यार देवान आमकां ते फाव करचें वर्तें भाग जावन आसा. आनी त्या वेळार आमच्या उणेपणाचो आमच्या अस्कतकायेचो उडास जाता. तातूंत किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 51 किर्तनांत दावीद रायचें तें अपुर्बाचें किर्तन. थंयसर तो मागता देवाच्या हजारपणांत येवन एक नितळ निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दिये देवा म्हूण तो मागता. एक नितळ निर्मळ काळीज म्हाका जाय जाय. हांवें तुज्या हजारपणांत रावूं जाय. तर कित्याक ताच्या किर्तनांत तो म्हणटा दुखेस्त मोसो देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस्त आनी खालत्या काळज असो देवा तूं केदींच तिरस्कार करिनाय. एक दुखेस्त आनी खालत्या काळजाक ते केदींच तिरस्कार करिना. म्हळ्यार सत आमी वळखून घेवन आमचें उणेपण आमचें अस्कत आमची फातक आमी वळखून घेता. तें जावन आसा सी कॉन्ट्रिशन. दुसरो खांबो मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मागण्या जिविताचो तिसरो खांबो जावन आसा. ते अक्षर जावन आसा टी अक्षर अल्फाबेट टी. आनी तें जावन आसा थँक्स गिवींग. अर्गां दिवचें. देवान आमच्या जिवितांत केल्ले उपकार इतले तितले आसात गी ते आमी केदींच मेजूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार आमी मागले मात्र न्हय आमी कितें सकट मागोवंक शकना या आमी मागोवंक ना तें आमकां देवान फावो केलां. खाली आमी मागले मात्र जाल्यार आमकां मेज येत आसलें. हांवें हें मागिल्लें म्हाका हें मेळ्ळें हें मागिल्लें म्हाका मेळ्ळें. पूण म्हाका बाबा निजोन आमी पळोवंक जाल्यार आमी मागनासतनाच आमी कितें मागोवंक शकना तसलें सबार बऱ्यांतली बरी देणी देवान आमकां फावो केल्या. तें आमी सगळें उडास करता आनी देवाक अर्गां दिता. ताचो उपकार बावरता. हे तिसरो खांबो जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मागण्या जिविताचो एक बळादीक मागण्या जिवितान बांदून हाडीत जाय. तर आनी चवथो खांबो मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा मागण्या जिवितांत जावन आसा विनवणी. सप्लिकेशन म्हणटा आमी. येस अक्षर इंग्लीश भाशेन सप्लिकेशन. देवा मुखार आमचे गरजो कितें आसात ते आमी उसारता. आमच्या दिसपद जिवितांत आमकां सबार तराचो आदार जाय जाय आनी ते आमी विनवणी रुपांत दवरता. आमचेच खातीर हेरां खातीर सगळ्या संवसारा खातीर आमी विनवणी करता आमी मागता. आमचे गरजो देवा मुखार दवरता. सबार फुडें सबार चिंताप जावन आसा मागणें म्हळ्यार खाली विनवणी मात्र म्हणून खाली आमचे गरजो देवा सांगचे मागणें. पूण हे चारय सांगते 4 खांबे
ह्या मागण्याचे आराधन फातक वळखून घेवचे अर्घां दिवचे आनी आमची गरजो कितें देवा मुखार दवरची हे चारय मोगाचे खांबे सांगाता मेळटा आसतना आमच्या मागण्या जिवितांत आमी बांदून ते हाडटा आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे ते बांदाप मागण्याचे भोव घट फळादीक 4 खांबे आसात घट आसात ते बांदाप घट आसा कित्याक बुन्याद थंयसर बोर घट केल्ली जावन आसा आनी ताच्या वयर आसा जे पाके ना जाल्यार कितले घट खांबे जावन दी कितेंय बुन्याद कितले बरें जावन दी कांय बांदप जायना बरें पाकें थंयसर जायचें आनी पाकें मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा आमच्या जिवितांत त्या मागण्या जिविता वरवीं आमच्या जिवितांत येवचो तो मोगाचो फळ मोगाच्यो करण्यो आमच्या जिवितांत देवाचेर आमचो भरवोसो थीर करून आमी देवाच्या आनी मोगांत आनी पेल्याच्या मोगांत आमी जिवची ती आमचे जिणेचे रीत ते फाके मोगाच्या भाव भयणीनो ते आमचे सगळे जिवीतच क्रिस्ती भवार्थ जिवीतच सुरक्षीत सांबाळता राखून व्हरता असले मागण्या जिवीत आमकां बांदून हाडूंक सोमी आपयता त्या आमच्या बापा ह्या मागण्या मुखांतर देवाक आमी आमच्या बापा उलो मारता थंयसर ताका आमी तुजें नांव पवित्र जावं म्हणटा ताचें आराधन आमी करता तुजें राज्य म्हूण आमी सांगता ताची खुशी आमच्या जिवितांत जायचे म्हूण आमी अत्रेकता म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या वेळार आमी देव आमच्या जिवितांत आमचे सर्वस्व म्हूण आमी वळखून घेता मात्र न्ही आमी आमचे अर्घांय ताका आमी भेटयता ताचे वरवीं आमच्या जिवितांत सर बरेंपण जालां म्हूण आमी वळखून घेता आनी आमच्यो कितें गरजो आसा तेसाव आसात ती थंयसर भेटयता प्रत्येक जावन विशेश जावन जेजू आमकां शिकयता आमच्या पातकांचे बॉक्सांनी देवातावन आमी थंयसर जोडयचे म्हणून त्या मागण्यान तो आमकां सांगता तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या बोपूय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमच्या मागण्या जिविताचेर आमी एक नदर घालया आज आमच्या मागण्या जिवितांत ती बुन्याद घट फळादीक बळादीक जावन आमी घाल्या गी खरेपणी देवाच्या उतराचेर आमचो भावार्थ थीर करून ताच्या बसवणेचेर आमची पात्यनी थीर करून आमच्या मागण्या जिविताची बुन्याद आज खरी आसा गी आनी थंयसर ते 4 खांबे आमी आमच्या मागण्या जिवितांत आराधनाचे फातक वळखून घेवचे अर्घां दिवचे आनी आमची तेसावां भेटोवन दिवची विनवणी करची हे 4 खांबे त्या बळवून खांबाचेर आज मागण्या जिवीत आमी बांदून हाडला सांगता आसता ते मोगाचे करण्यो बरोवशाचे भरलेल्यो करण्यो देवाक मानवूंचे तसले जिवीत तसले पाके आमच्या जिवितांत ते दिसून येता गे हे सवाल आमकां विचारतना आज आमी प्रत्येक जण सोम्याचो आदार मागया जशें शिसांनी जेजू लागीं सारलें सोम्या आमकां मागोवंक शिकय तशें आमी सोम्या लागीं मागया सोम्या आमकां खरेपणी मागोवंक शिकय मागण्याची वर्ती हातेरां तूं आमकां कर आमच्या मागण्या जिवितांत आमकां बळवंत कर म्हणून आमी ह्या वेळी सोम्या लागीं मागया आमची जबाब सोम्या आमचो भावार्थ सडय सोम्या आमचो भावार्थ सडय दिसपोरते तुका लालेवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय दिसपोरते तुजे लागीं मागोवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय दिसपोरते तुजे सरशी धांवून येवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय तूं म्हाका आयकताय म्हूण समजोवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय तूं म्हजो मोग करताय म्हूण जाणा जावंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय कोणें सांडल्यारय तूं सांडिनाय म्हूण समजोवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय तूं म्हजो वैज म्हणून पातयेवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय तूं म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय तुजे लागीं मागलें तूं आमकां धराळ मापां दिताय म्हूण पातयेवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय सदांच तुजी अर्घां स्तुती करूंक सोम्या भावार्थ सडय आराधनांत आमचें जिवीत तुका समर्पण दिवंक सोम्या आमचो भावार्थ सडय सोम्या लागीं आमचो भावार्थ सडय म्हूण मागता आसतना सोम्याक मुलो मारून सांगया पयस जावन आयलो सोम्या तुका ताणेलो कृपे जरीन तुज्या हांव पावन जालो सेवाक हांव तुजो मागता हांव तुजें बेसांव सोम्या तूं म्हाका भाव म्हजे संगीत राव आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C13 5 संको
Novos, page number 90, hymn number C13. Poistau nailo, somyatanelo, kurpezerin tuja pavan hausalo. Poistau nailo, somyatanelo, kurpezerin tuja pavan hausalo. Sevak tuzo hau, magta तुझे बेसाव सोम्या माखापाव मोजे संगीराव पोयसाव नायलो सोम्या तानेलो कुरपेजरीन तुझ्या पावन हावजालो. सोम्या संवसारांत आमी यात्रेक जावन आसा. खरें बरवसाचे यात्रेक जावन आमी जियोंक आशेता आनी ह्या खातीर आमचो भवार्थ आनी पात्येनी तुजे ते आमी आस्तीर करता. संवसारांत यात्रेक जावन बयान करता हांव. संवसारांत यात्रेक जावन बयान करता हांव. Misa wandaunta ida somyada yendi besa poistau nailo somyatanelo kurpezerin tuja pavan hausalo. Poistau nailo somyatanelo kurpezerin तुझ्या पावन हावजालो. सम्या तुझे वेन म्हाका कितेंच नाका. तूं म्हजो आसरो आनी आदार जावन आसा. तुज्या संगतपणांत रावूंक तुज्या कृपेन जियोंक सदां सुगार होगळाप दिवन तुजी स्तुती करूंक म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिवं. सम्या म्हाका तुजो आदार दी. तुझे विन म्हाका हेर कितेंच नाका. तुझे विन म्हाका हेर कितेंच नाका. म्हाका तूं सांडी नाका. सोम्या दयेन पाव म्हाका. पोइस्ताव नायलो सोम्या तानेलो kurpezerin तुझ्या पावन हावजालो. पोइस्ताव नायलो सोम्या तानेलो kurpezerin तुझ्या पावन हावजालो. kurpezerin तुझ्या पावन हावजालो. kurpezerin तुझ्या पावन हावजालो. सम्याच्या कृपेसरींत आमी पावन जावंक आज अशेंच नासतना आमची सर उते आसा आमच्या काळजाच्या जत्रे कितें आसा सम्या समोर आतां आमी दवरया. पदेक जावन आज जल्मा दिवसाच्या करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आमी अर्गां दिवन तांच्या पासत मागता. आज जल्मा दिवसाचरण करता अविनाश लसरादो खालिना तावनू रेवल नील डिसोजा तशेंच वीरा लोबो दुबाय तावनू. 50 वर्सां जल्मा दिवस आचरण करता अनिल स्टीवन. आमच्या सर्व भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज सांजेर आमी प्रत्येक सण मागता. काजराचो वार्षिक दीस 30 वर्सां संपवन काजरा जिविताचे आज अर्गां दितात. इना पेरीस आनी तांचे कुटुंब देवाक अर्गां दिता. तशेंच सर आज काजराचो दीस संभ्रमच्या काजरी जोड्यांक सम्या समोर आमी दवरया. तांचे पासत आमी मागया. धन्य देवाक तांचे पासत आज आमी अर्गां दिवया. हांगासर सभाजनांनी आमकां
अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांच्या कुटुंबा जिवितांत विशेश जावन देवान उतरल्या सर कृपे देण्या पासत आज अर्गां दितात निशल आनी केनेथ डिसोजा, जेराल्ड आनी आयरीन डिसोजा तांच्या कुटुंबान देवान उतरल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दितात त्रासितावनू प्रकाश ऑलिवेरा आनी कुटुंब मुरयेच्या कातवीन काळजाक अर्गां पटयतात लीना फर्नांडीस बेंदोरवेल सर पेसाव मेळ्ळा पासून अर्गां दिता टेरेन्स पिंटो सर मागणी आयकून देवान पेसावा उतरल्या पासून अर्गां दिता जैन अरविंद ट्वेंड्रम अर्गां पटयता मडंता तावनू जसिंता आनी कुटुंब भुरग्याचे देणे लाभल्या पासत अर्गां दितात हेलेन सिक्वेरा काद्री विजय सर्जरी बऱ्यान जाल्ल्या पासत अर्गां दिता डायना सल्डाना सांगत आस आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबा जिवितांत सोम्यान आमकां सबार बेसावां दिल्लीं आसात त्या सर बेसावां पासत सोम्याक आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सबार जाणांनी आमकां मागोवंक सांगलां तांची ते सव आमकां दिल्लीं आसात आमी मागणी बसयल्लीं आसात तांचो ह्या वेळार आमी प्रत्येक जर उडास करया ते पासत मागया बऱ्या भलायके पासत मटुंगा तावनू आज आमकां मागोवंक सांगलां अनिता तावरो तशेंच आपल्या विशेष ते सव पासत मागोवंक सांगलां एनिश टेलिस सारेपल्ला तावनू बऱ्यापणाक पासत आज आमकां मागोवंक सांगलां आल्स्टन आनी शायना आनी अनिता डिसोजा मागोवंक सांगलें आसा पासपोर्टूचे समस्या आसात वेगळी जावन दुबयंत काम बऱ्यान जावचे पासत ग्रेसीन प्रॉपर्टीचे प्रॉब्लेम आसात बऱ्या मोलाक प्रॉपर्टी कोण वेचे पासत मागणी सारलें आसा दुल्सियाना सल्डाना तशेंच बऱ्या भलायके पासत दुल्सियान सल्डानानी मागणी सारलें आसा कामांत प्रमोशन मेळच्या पासत आज मागणी सारता आयरन सल्डाना ह्या ते सवा सोय आमकां कोणें मागोवंक सांगलां तांची ते सवा सोम्या समोर दवरया ताचे पासत मागया आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सरमोगाचे उडास काडून सस्नाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन मार्शल अम्ब्रोज लोबो देवादीन लिल्ली मार्ता मडांत्यार देवादीन विन्सेंट फ्रँक देवादीन जोसेफ आनी अगोपिन मोंटेरो सुरतकाल देवादीन मतेस तानी रिकोस्टा कटील देवादीन एवजीन फेर्नांडीस मुडबिद्री मुयनाचो उडास पयल्या वर्साचो उडास आमी आज करता देवादीन हिलारी डिसोजा देवादीन रेमंड डिसोजा देवादीन एंटोन आनी फिलोमिना कार्डोजा कारवार कुटुंबांत अंतरल्यांचो उडास काडून आज मागोवंक सांगलां पुलचेरिया डिसोजा आनी कुटुंब नेजार तावनू मागता आमी देवादीन ब्रिजिट तोरास काद्री देवादीन तेरेजा मोंतेरो आनी जेफ्री डिसोजा देवादीन रायमंड आनी मेरी फेर्नांडीस देवादीन फिलिप आनी लिली डिसोजा देवादीन जिल्ली फ्लाविया पायस पुलगत रत्नाचो उडास काडून आज मागणी सारता नितीन तशेंच सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी देवादीन रोनाल्ड डिसोजा 5 वर्साचो उडास आनी पॅट्रीक डेल्मेदा म्हयन्याचो उडास लोरेटो टावन हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास काडून सस्नाचो विशय तांकां आमी मागया सस्नाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोवन दी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश बावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सोम्या मुखार आमकां सोमी कालती करुया ताचे आशिर्वाद स्वीकार करया Lord. Praise the Lord. म्हजें नांव एनी वेगस हांव बेलतंगडी तावन आयल्या हांव
पाय दुख आनी पेंकट दुख मस्त आसलें म्हाका रेतेर वेळा बसूंक जाता घेवन मस्त हांव बेजारार आसली पूण हांगा हांवें म्हाका कांयच प्रॉब्लेम जावं ना बऱ्या तरेन बसून हांवें रेतीर केल्या देखून हांव धन्यदेव अर्घन दिता आनी काल म्हजें जेजून नांव आपयलें एनी तूं म्हज्या सर मोगाचें म्हण सांग जेजून म्हजें नांव आपयलें काल ताच्या उपरांत हांव हांगाच्या सर पाद्रेबांक आनी सर हांगाच्या सेवकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हण सांगल्यार ती आमची सेवा करतात जेजूची सेवा करतात आनी आमच्या पासत मस्त ते वावरतात देखून हांव तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या पासत मागता थँक्यू जीजस प्रेज द लॉर्ड। हांव जानेट बळकुंजे फिरगजेची हांव सुमार तेंपात रेतेरीक येजे म्हूण सांगून आसलें 2 फावटी म्हाका अडकळी आयल्यो तशें जाल्यार म्हाका येवंक जावना ह्या रेतेरीक येवंक मस्त अडकळ आयली जाल्यार देवान जेजून पवित्र आत्म्या मुखांतर म्हाका ह्या रेतेरीक म्हज्या पती सवें आनी म्हज्या मावशे सवें आपोवन हाडलां। रेतेरीक येवंक मेन कारण म्हज्या पतीची भलायकी बरी नासली केदाळे पयलें करेजे म्हूण चिंतल्यार म्हज्या कामाचें वत्तड आनी म्हाका काम आसा पुरसत ना येंत आसतलें म्हजें चिंताप जेजून म्हाका म्हज्या पतीची भलायकी बरी नासल्या वरवीं हांगा येवंक फावो केला म्हूण सांगून हांव बरवसतां आनी ह्या वरवीं देवाचो जेजूचो अनुभव म्हज्या जिणयेन जाला। पयलें खाली मागणें म्हणून पावान हांगा रेतेर कित्या म्हूण चिंतली हांगा आयिल्ल्या उपरांत कळ्ळें सुडका जाय जे जाल्यार डिलिव्हरन्स जाय जे जाल्यार वस्तेची रेतेर करीचे आनी तातूंत मात्र आमकां जेजूचो मोग पवित्र आत्म्याची देणी कितें आनी ताची फळां कितें आनी ती कशीं आपणाव्यात म्हूण म्हाका कळीत जालें। म्हज्या पतीक परती भलायकी ताका मेळो ना म्हूण बघता जाल्यार ताका आयच्या 4थ्या दिसाक मतीक समाधान मेळना म्हूण ताच्या तोंडान तो उद्गारलो आनी कालच्या राती ताणें बरी न्हीद काडली 2 दीस तो न्हीद नासतना मस्त कश्टालो जाल्यार कालच्या दिसा बरी ताणें न्हीद काडली हाच्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां। अर्गां जेजू हो गीत नंबर ये 58 ये 58 काळजान मोनान एक जावं बाबात ये पोटान जमल्या सोम्या तुजे भोवती तुजे तंपोशीर जावं बरो बाराती तन परगटल्या तुजी दिरवी दयाळ मोगान तुज्या पावतो सोम्या आमच्या दिवसाक मोगाक तुज्या भरपूर पेसर्गीच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो। मोगाच्या भावानो भयणीनो इंग्लिशांत एक सांगणी आसा I was angry about old shoes I had to wear until I saw a man who did not have any feet. पोरणे शू हांवें घालीचे म्हूण म्हाका मस्त राग येतालो जेदवा हांवें एक पांय नासलेला मनशा पळयलो ते दाडा जें कितें देवान म्हाका दिल्लें आसा त्या खातीर हांव देवाचो उपकार बोडूंक शकलो। मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत जोना प्रवादी ताचेच समस्या कितें आसा त्या विशयांत उलोवन सांगता पूण सरस्पो देव ताका कळीत करता तुजे समस्या कांय व्हड न्ही पूण सगळो लोक असो समस्या पळयता आसतना तांचे ते आटेविटे पळयता आसतना ते वर्ते जावन आसा त्या खातीर तुवें कितें म्हणी करीत जाय। आमच्या मागण्या जिवितां सभारपुटी आमी आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरता आमी मागता पूण ताच्या की वर्ता मापाने आमी आमच्या की सड दुखांत कश्टांत गरजेंत हेर आसात म्हळ्यार समजोन ताचे पसती विनाती करूंक जाय। फळादीक मागण्या जिवीत आमी बांदून हाडचे तर एक प्रमुख संगत जावन आसा म्हणून आयचे देवाचे उतर आमकां सांगता। तर आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता आसतना
आमच्या मागण्या जिविताचेर क्रिस्त जिविताचेर एक नदर आमी घालया. कसल्या त्या बुन्यादीचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडलां. सम्याचेर आमचो पातयेन आमचे पातयेनी आमचो भरवोस ओतीर दवरून आमचे मागण्या जिवीत क्रिस्त जिवीत आमी बांदून हाडूंक शकल्या तर सम्याक आज आमी खरें सर्गां दिवया. ताच्या कृपेनी आमकां साद जाला, आमच्या बळान न्हय. जर ह्या संगतीत आमी सुकोन पडल्या सलवल्या तर आज सम्याचे बक्षाने मागया आनी एक बळवंत मागण्या जिवीत बांदूंक ताचो आदार आमी जोडया. पातकां आमची वळखून बक्षाने मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनां चिंतून तोंडां दुसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगयो सदांच सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तूं अगणित मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले प्रास चड आनी तांणी आशिल्ले प्रास चड तूं दिताय. तुज्या काकुळतेन सर आमचीं पातकां बगोस आनी जे आमी मागोंक फुडें सरनाव ते आमकां तुज्या उदारपणान फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जोना प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. जोना सगळ्यो सुरगान भरलो. ताणें सर्वेस्पराक मागणें करून म्हळें, सर्वेस्परा, हांव आजून म्हज्या गांवांत आसतना हेंच हांवें सांगलें न्ही. देखूनच हांवें तार्शिसाक पळोवन वचोंक सोदलें. कित्याक तूं एक दयाळ आनी काकुळदार देव, सोंसणीक आनी कृपेन भरलेलो आनी शिक्षे लावंक तूं फाटीं सरताय म्हूण हांव जाणा आसलो. तर आतां सर्वेस्परा म्हजो जीव काड, कित्याक हांवें वंशचे प्रास मरचें बरें. सर्वेस्परान जाप दिली, तुवें अशें रागार जावचें सारकें. तेन्ना जोना शहरांतलो भायर सरलो आनी शहराचे उदेंतीक वचून बसलो. थंय ताणें आपणाक एक झोंपडी केली आनी शहरांत कितें जाता तें पळोवंक तो थंयचे सवळेक बसलो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान एंडेलाचें एक जड जोना वयर वडाशें केलें आनी जोनाचो राग निवोवंक ताच्या माथ्यार त्या जड्याची सवळी घाली. एंडेलाचें जड पळोवन जोनाक व्हड संतोश जालो. पूण दुसऱ्या दिसा फांत्या फारार देवान त्या एंडेलाच्या जडाक कीड लागाची केली आनी हे किडी वरवीं तें बावोवन गेलें. उपरांत सूर्य उदेतस देवान उदेंती तावन एक खर वारें वळाशें केलें. जोनाचे तकलेक इतलें वत लागलें की तो झींट मारून पडलो आनी आपणाचेर मरण धाड म्हूण ताणें मागलें आनी म्हळें, वंशे प्रास हांव मेल्यार बरें. देवान जोनाक म्हळें, एंडेलाच्या झाडाक लागून तुवें रागार जावचें सारकें. ताणें जाप दिली, हांवें रागार जावचें न्ही वय, मरा पर्यां रागार जावचें खरेंच सारकें. सर्वेस्परान जाप दिली, त्या एंडेलाच्या झाडा पासत तुवें कांय वावर करूंक नाय आनी तुवें तें वाडोवंक नाय. एके राती भितर तें वयर सरलें आनी एके राती भितर ताचो नाश जालो. तरी ताचे पासत तुका दूख भोगता. पूण ह्या शहरांत उजव्या आनी दाव्या हातां मदें अंतर नासलेलो 120,000 प्रास चड लोक आनी त्या भायर आगानीत गोरवां आसात. त्या व्हडल्या निनेव्या शहरा पासत म्हाका दूख भोगची ना. देवाचें
उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तूं सैबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूं सैबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तुलसो म्हजो देव म्हजी दया कर सैबा. दीस रास तुकाच हांव उलो मारतां. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोश भरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्हय. तूं सैबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूं देवा दुलोप आनी कनवळो. तुका उलो मारतल्या थंय दया मायेन भरलोलो. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा. म्हजे खालते विनवणेक जाप दी. तूं सैबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. चर राष्ट्रां तुका आराधन करूंक येतली आनी तुजें नांव वाखणटलीं धनिया, कित्याक तूं एकलोच श्रेश्ठ. तूं एकलोच विचित्रां करताय. तूं एकलोच खरो देव. तूं सैबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. हालेलुया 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 हालेलुया. तुमकां मेळ्ळा तो आत्मो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून उलो मारीशें करता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणे करनासलो. मागणे जातच शिश्या मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या, जो हांव आपल्या शिसांक शिकयल्ल्या बरी तूं आमकांय मागणे करूंक शिकय. तवळ तो तांकां सांगी लागलो, तुमी मागणे करतना अशें म्हणा, बापा, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. आमचो दिसपरतो ग्रास हर एक दीस तूं आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षितांव, तशें आमची पातकां बक्षी. आमकां ताळणेंत व्हरी नाका. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभराच्या उतरा वरवीं बक्षूं पातकां आमची वाडो भावार्थ आमचो. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो, विलियम शेक्सपियर हॅमलेट नांवाच्या ताच्या कादंबरींत एक उतर सांगता, माय वर्ड्स फ्लाय अप, माय थॉट्स रिमेन बिलो. वर्ड्स विदाउट थॉट्स नेवर टू हेवन गो म्हणून. म्हजी उतरां वयर वेतात, पूण खरेपणी म्हजी चिंतनां आनी भोगनां सकलच उरतात. उतरां मात्र वयर गेलीं जाल्यार, चिंतनां भोगनां सकल उरले जाल्यार ती सर्गाक पावनात. जेजून आमकां आमच्या बापा मागणे शिकयलें आनी तें मागणें आमी सदांच करता. आनी मागणें करता आसतना आमची उतरां मात्र वयर वेतात गी. ह्या उतरां सांगता आमची भोगनां, आमची चिंतनाय, आमच्या काळजाचे अत्रेगी त्या उतरां सवें आमी सोम्या समोर दवरता. मागणें आमकां सोम्यान दिल्लें म्हणूंक वा वाचूंक वा सांगूंक न्ही. सोम्यान आमकां दिल्लें मागणें करूंक वा मागूंक. जेजून ताच्या शिक्षकांक मागणें म्हणूंक वा सांगूंक शिकोवंक ना, बगार मागोवंक शिकयलें आनी शीस मागोवंक शिकलें. आमच्या काळजाचे सरुमाळे अत्रेग आसा तशें सोम्या मुखार आमी केदळां दवरूंक शकता. तवळ आमचें मागणें फळादीक जाता म्हूण जेजू आमकां सांगता. त्या देखून आमी देवाक उलो मारता आसतना आमच्या बापा म्हूण उलो मारूंक तो आमकां शिकयता. आमच्या बापा आमी म्हणटा, कित्याक थंयसर एक संबंद आसा. देवा थंय म्हजो संबंद, तो म्हजो बाप. आमी कोणा एका मनशाक बाप म्हूण आपयना, पप्पा डॅडी म्हणना. एक विशेश संबंद थंयसर आसा. म्हजो बापूय आशिल्ल्या वरवीं हांव आसा, नाजाल्यार ह्या संवसारांत हांव आसचो ना. म्हजो देव त्या स्थानार आसा, म्हणजे तो ताचे वरवीं आज हांव आसा. ताणें म्हाका रचला, तो म्हाका पोसता, तो म्हाका सांबाळटा. हर एक दीस हर एक घडी तो म्हजे सांगात आसा.
ताचे विना हांव जिवंक शकना. हे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी वळखून घेता आमच्या बापा म्हणून बापाक देवाक आमी उलो मारता आसतना मात्र न्ही जेजून आमकां शिकयता आसलें म्हज्या बापा म्हूण सांगूंक पूण आमकां शिकयता तो आमच्या बापा म्हणजे तो देव खाली म्हजो एकलासो मात्र बाप न्ही म्हज्या बरिस्ताने सगळ्यांक रचलां सगळ ताची भुरगीं जावन आसात म्हणटा आसतना जेजू आमचे मदें आमचो एकामेकाचो संबंदी आमकां ताची वळख दिता. आमी एकामेकाक एका बाबाचीं भुरगीं आसल्या बरी म्हळ्यार भाव भयणी म्हणलें तो आमकां शिकयता. खऱ्या मागण्याचो स्पिरीट देवाक बाबा पप्पा डॅडी म्हणून उलोवप करता आसतना आमी एकामेकाक भाव भयणी म्हणून आमी वळखून घेवन देवाक आमी उलो मारता. देवा ते आमचो बांद खरो आसा जैतर पयल्या ते आमचो संबंद बरो आसूंक जाय. जर देवा ते आमचो बांद खरो आसूंक जाय तर पयल्या ते आमचो संबंद बरो आसूंक जाय. पयल्या ते आमचो संबंद जर बरो ना देवा ते आमचो बांद खरो जायना. हेच जेजू आमकां शिकयता आसतना आमी हर एकल्यांनी आमचे जिवितांत आमचे मागण्याचे ते जिवीत फळादीकपणी जिवच्याक ह्या पवित्र बलिदानांत सोम्याचो आदार प्रत्येक जावन मागून घेवया. गीत नंबर C21 C21. म्हज्या बाबानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या सर त्या सवानी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयशे बजा दाबाक सर्वेस पॉवर म्हणून घेव. सर्वेस परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलां आनी तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुज्या सेवेकी सडवणेची पवित्र संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तुजे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर आनी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व ते जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो ताराक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरोन पुनः जिवंतपण उगडापे केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस भक्ता संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्वर सर्ग आनी संसार भरला तुज्या सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे उसर्गी तुकाचे उसर्गी तुकाचे. देवा आमच्या बापा दुबो पवित्र आमचे ते बो मोगाळ तुका आमी हांगासर भेटोवंक हाडलेल्या ह्या उंड्याचेर आनी दाखवायनाचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
कस्टमरान सोसच्या आदल्या दिसा जेजून आमकां आपलो व्हड मोग दाखयलो. आपल्या शिसां बराबर जेवण करतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वाचलो, ताणें उंडो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें दाका वायनान भरलेली काल्स घेतली, तुजेर आशिर्वाद घालो, तुका दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso gut pergetuya. Sumya Jesu ami ho gundoka. Ami ekal sintle pieta. Title pautito vaibhavane usar. Ami tuje maran pergerta. ह्या खातीर बोमोगाळ बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मुडास करता. तो संवसाराचो सुरवंदार आमचें बलिदान जावन आमकां तुजे शिवरूंक ताणें आपणाकच आमच्या हातांनी घालो. सर्वेस्पर आमच्या देवा आमचे मागणे आयक. ह्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा सुमेस्तांक तुजो मोगाचो आत्मो दी. ह्या आत्म्याच्या देण्यानी तुज्या पवित्र सभेंत अदीक अदीक एकवटान आमी जियेशें कर. लियाव सौदव्या आमच्या भगवन बापा आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापा बराबर सगळ्या आमच्या हेरा गवळ्या संगती तुज्या आनी तुज्या परजे पासत वावुरतात त्या सगळ्यां बराबर तुज्या पवित्र सभेंत आमकां तूं एकठांय कर. आमी मोग करता तांकां विसरूं नाका आनी आमी फावो तितलो मोग करिना तांचोय उडास कर. शांतीन मरोवन गेल्यान तांची दया कर. माया मोगान तांकां तुज्या गोपान घे. सर्वेस्परा तुजे लागीं आमी मागता. बगे गांवकार मुरये देवाचे आनी आमचे माये बराबर बगे झुजे तिसो पती बगे धर्मदूत बगे आनल जॉन्सन झुजे फेर्नांड मिनिस्ट्रीचे सर मार्तीर आनी स संता भक्ता बराबर एक दीस तुजेशी आमकां सगळ्यांक एकठांय कर. तुज्या राज्यान सदां काल तुज्या मोगाची परब संभ्रमूंक तूं आमकां फोव कर. तें जेजूचो मोग केला तीं सगळीं थांबनासतना तुज्या मानाक गीत गायतलीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोनात सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप आमी ताची भुरगीं एकामेकाक आमी भाव भयणी म्हूण वळखून घेवन सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतल्यान वरांतलें कित्याक आमकां तुजे तावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावं जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक.
सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मग असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. तुझे कुडां रगत आमी शकता आमचे ते जत्ते आनी कास्ताडी नसाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक पतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो. पापाचे खरी वळख आमकां दिल्लो तो. इस देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या ते म्हणजे तेवचे म्हाका फवना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D20 D20. जेजू मुझेत राव जेजू मुझेत तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. हे जेजू मुझेत राव जेजू मुझेत तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. संवसारांत हांव समाधान आशिल्लो. सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव गाणेलो हांव भुकेलो. मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो. हांव गाणेलो हांव भुकेलो मोगान तुझ्या आतां दादोशी जालो. आपणाचेर बरवसो दवरतल्यांक आनी आपणाक आतुरायेन सोदतल्यांक सर्वेस्पर कितलो बरो. प्रार्थुया. सर्वपदवेदा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी आज घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घटांनी फळादीक जावं. आमचें खाण जेवण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी मागतांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हण गीत नंबर E18 E18. कारी काळजान तिनवाशी मोना सोम्या करगां दिल्या. तेण्या पासत ताच्या मोगा पासत वत्या भुतान तासो बाबुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्नां आनी वारांनी राखून व्हरता. सतानी तेंची कादार दिता. जिविताचे वाटे चलयता. मोगाळ पुता सोबे हांव परमरी आशिर्वाद दिवा आमकां. मागीर कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.